तुझ्या उमळली मोरो काळजांचे तुझे थैयो बारो तुका हसो तुका वलो कैताये कांताल्या वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये गुरबे सागोरा वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये गुरबे सागोरा रागां मोगांची युगम कशिको संसार म्हणल्या शैतान तुझ्या वावरो फावो गेलाय तुझ्या भरग्या घालतो आमचेर बेसा वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये गुरबे सागोरा वंदन तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये गुरबे सागोरा बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ते कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वर्ड सदां तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो तुमकां एक आज बरी खबर आसा तशेंच तुमकां एक दुखाची खबर आसा बरी खबर आसा म्हणटा तुमची मुखामळां परस जळटात दुखाची खबर आसा म्हणटना तुमची तोंडां बावुल्लीं आसात तर तुमकां बरी खबर जाय की दुखाची खबर जाय ह्या जाग्यार तुका आनी म्हाका आमकां आसा केवल बरी खबर न्ही दुखाची खबर हांगा आयिल्ल्यांक आमकां आसा संतोश हाडची खबर बरी खबर हांगा आयिल्ल्यांक तुका आनी म्हाका आमकां देव खंयती बरीत ह्या दुखान बदलेली करिना बदलाक आमकां संतोश बरीत करता देखून तुजो म्हजो आमचो एकल्याचो संतोश भरपूर जावचे खातीर आज देवाच्या उतार तुका आनी म्हाका आमकां वय ती वाट कितें म्हणलें आमकां दाखयतली देखून हे दोन पर्यंत तो संतोश जेजून आमकां दाखयल्या वाटे मुखांतर जोडूंक आमी सुकल्या ताच्या लागच्या बॉक्सांनी मागी आमी जोडूंक ना तो संतोष हेरा सवय आमी वांटून घेवंक ना देखून एकामेकाच्या बॉक्सांनी मागी आनी म्हणया हांव पातकी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें तेची पातकां केला हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या म्हजो सदांच आमकां सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदवीदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सौमिया काकळूत सौम्या काकळूत Sofia, महिमा देवा महिमा
ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रम्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया स्वर्गीच्या भाऊ मोगळ बापा तुका करेकानी जा देवाक तुज्या बद्दल जेजू थंय आज आमी वळखाल्या मागणे तुज्या पवित्रात्म्याद्वारे आज तुवें आमकां बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटान दवरून वय संवसार दिनांत तसलो संतोष तुवें आज आमकां आत्मीक संतोष जोडून दिलाय हो संतोष सदांच आमी सांबाळूंक ह्या संतोषांतच आमी सदांच आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्या अवस्वर 15 वळ 22 तावन 31 मुशर ॲक्ट्स चॅप्टर 15 22 to 31 हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले आनी पाऊल आनी बार्नबास सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचे म्हूण थारायले. उपरांत भावा मदें मुखेल म्हूण नांवाडटल्या दोगांक बार्नबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडले. तांचे मुखांत हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगाडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या स्त्रियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेवांनी आसल्या भावांक नामान धाडटा. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपले शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडयल्यांत म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमचे मोगाच्या बार्नबास आनी पाऊल सांगता तुमचे सरशी तांकां धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला. पाऊल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बरपिनाशे नियमा थोडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक बली म्हूण अर्पिल्ले कसलेय तुमी कैनये रगत आसले वा गोमटी चिड्डून मरयल्यांचे मासी कैनये आनी व्यभिचार चुकाजय ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरे कसलेंच वजे घालचे न्हय म्हूण पवित्रात्म्यान आनी आमी निर्णय केला
या ह्यो संगती तावन तुमी अलंग रावाशात जाल्यार सगळ्या तुमच्या बऱ्याकच घडटले आदेवस अशें ते प्रतिनिधी अंतियोकाक गेले आनी थंय अख्ख्या बावार्थ्याची जो मत आपोवन ते पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतर हे देवाची वडणूक. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्म्या. सोम्या तो सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोगता सो. सोम्या तो जीवित दिवसो सर्वांक स्पिरिता बोरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्म्या. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवय आसो. सांजुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आनी वळो 11 तावन 17 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 15 and verses 11 to 17. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग खरीजय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्त मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साखर म्हणना कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर वचून फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां म्हणटा जेस. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो भावा भयणीन आनी मोरनाचो व्हिडिओ. एका भावाक पेटेंत न्हीद येयला आनी थंय वेदीचेर आल्तारीचेर सर भाव भयणी सोम्याचे स्तुतीकरण आसात. सोम्याक गायनां गावन आसात. ना त्या पेटे भोंवती कोणी एकलो रडतलो दिसना. बदलाक थंयसर वेदीचेर तो सेवाक धरलो, हेर भाव भयणी धरली. सक्कट सांगायता म्हणून गायनां किर्तनां कंतारां करनासत. कितें समजता तुमकां? मेला आमी रडोवन आसात, दुकां गळोवन आसात, आसकन सुस्कन तकली धाडोवन आसात. नांगी पूण थोड्या वर्सां पयलें तुमकां कळीत आसात आमच्याच मंगळुरांत एका यासा कसो बापूय सरिल्लो आनी 100 वर्सां उतरलीं ताका. आनी तो याजक कितें त्या बापायच्या मरणाच्या त्या निर्जीव कुडीचेर पडोन असो रडतलो गी.
बहुशा सगळ्या त्या याजकाच्या जिवितान त्याच्या बापायक ताणें धरून दवरलो. आज कोण संतोष पावतात आणि कोण दुःख पावतात. या संवसारात जिवची कोण रडतात आणि कोण हसतात. कोणाक संतोष आणि कोणाक दुःख. तुका आनी म्हाका आमकां रसला रडोंगी दुखांक गळोंगी. देवान तुका आनी म्हाका आमकां रसला आनी संवसाराक हाडला भाव भयणीनो संतोष बरीत जिवीत जीव. देखून कीर्तन 116:15 सांगता मोरणांत सहित आमी दूख पावचे नाही. सरस्पराच्या धळ्या मुखार सरस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक मोलादीक. ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक. ताच्या भक्तांच्या मरणा दीस आमी कोणेय रडचे नाही. ताच्या भक्तांच्या मरणा दीस भोव मोलादीक. पण आज आमी पळयता संवसारांत सड्डे रडचें केदाळा पिड्यान पडल्या वेळार केदाळ जावं बरो व्हंकलेक ओपसून दिता नागी. पण आज भाव भयणीनो आमी विसराल्या. आमचो उद्देश कितें ह्या संवसारांत आयिल्लो आमचो शेवट कितें हो संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत हें आमी विसराल्या. देखून आज तूं सोम्या संतोशान आसाय तर निमाणे कडेन तूं संतोशान आसतलो आनी शाश्वीत सदां काळी तूं संतोशान आसतलो. ताच्या पयलीं हें सत तुवें आनी हांवें आमी जाणत जावंक आसा. देवाचें उतर सांगता कीर्तन 122:1 सोम्यासशी येवचे म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां संतोश जायचे खंय. ऐका Psalm 122:1 सरस्पराच्या घरा वसुया सरस्पराच्या घरा वसोया अशें ताणी म्हळें तेदना अशें म्हळें तेदना संतोष म्हाका भोगलो. संतोष म्हाका भोगलो. कितल्या जाणां तुमकां आज घरांतल्यान भायर सरतना हांगा येवंक असो संतोष भोगलो. सगळ्यांक संतोष भोगोंक ना. बहुशा थोड्यांक वण हाडला. परत्यान वास कितें बरयलां सरस्पराच्या घरा वसुया सरस्पराच्या घरा वसोया अशें ताणी म्हळें तेदना अशें तांणी म्हळें तेदना संतोश म्हाका भोगलो. संतोष म्हाका भोगलो. देखून आमी म्हणटा संतोषान सोम्या आमी जमल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. स्वागत करता गितां गायता तुका वंदेता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडता. स्वागत करता गितां गायता तुका वंदेता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडता. पळया कसलो संतोष. सोम्याच्या पांया तळा केन्नाय संतोष उत्त. सोम्याच्या हाजारपणांत केन्नाय संतोष उत्त. सोम्याक वळख काडल्यांक केन्नाय संतोष उत्त. तरी हो संतोष आमी केन्ना जोडटा. कोणा थंय ताजो पवित्र आत्मा बिडार करता तांचे थंय हो संतोष सदांच आसता आनी उरता. कोणा थंय पवित्र आत्मो बिडार करता तांचे थंय हो संतोष सदांच आसता मात सदांच उरता. कित्याक म्हळ्यार गालातकारांक पयल्या पत्रां 5:22 हे पवित्र आत्म्याची एक फळ कितें ऐका. पूण आत्म्याचें फळ हें आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष संतोष. आदल्या हप्त्यांत ती बाबा रिक्सानान ह्या संतोष म्हणल्या पवित्र आत्म्याच्या फळा विशयांत आमकां बरी शिकवण दिल्या. हांव सोम्याची म्हणून जर तर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें संतोष ना जाल्यार आमी पटकिरी आमी हेरांक पटयता. सोम्याच्या एक वटान आमी आसांव वयतर तो संतोष हर एका परिस्थितींत हर एका जाग्यार हर एका काळार हर एका वेळार तो आमच्या थंय दिसून येचे सुखांत आनी दुखांत. कीर्तन 120:6 वयर कितें बरयलां ऐका. Psalm 126
थिंग बरें कितें वयर दुःख आणि संतोष दूख आसा संतोष आसा आनी वळ 3 कितें म्हणटा वय सर्वेच परिणामच्या खातीर महान कृत्य केल्यात सरसप्राण केल्ली महान कृत्या तुज्या उडासाक तूं हाडताय तर आणि आम्ही संतोष भरीत जाल्या त्या दाळ मात्र आमी संतोष भरीत जाता आज मनीस देवान केल्ली महान कृत्यां विसराता आनी मनशांनी केल्ली दोळे आमकां दवरून जी येता देखून संतोष ना देव कितें गेलें एक ग्लास फुटलो दूख कितें एक कुस्तर पिनलें दूख कित्याक आमी हे संवसारी वस्त आमच्या दोळ्या मुखार दवरता पूण सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक भाव भयणीनो कितेंय जावं दी सगळो संवसार वयर पोंदा जावं दी कांय फरक पडना कित्याक कोणाक आमी घट्ट धरला कोणाच्या एकवटांत आमी आसा कोणाच्या मोगांत आमी आसा जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक पावता शांतेच्या बंदराक पावता देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जो असो शुभ वर्तमान हांव 15 आनी 11 तावन आयका जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 15 वर्स 11 तावन कितें बरयलां म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर जेन्ना ताचो संतोष आमचे थंय आसा आमचो संतोष भरपूर जाता देवा थंय दूख आसा गे देवा थंय खंत आसा गे देवा थंय बेजार आसा गे देवा थंय भंय आसा गे भिरांत आसा गे आज देवाक जायती वळखोंक ना देखून आज पळय न्ही आमच्या थंय कित्याक संतोष ना संतोष म्हणलो देव आमच्या थंय ना आमच्या थंय मोग कित्याक ना मोग म्हणलो देव आमच्या थंय ना आमच्या थंय उजवाड कित्याक ना उजवाड म्हणलो देव आमच्या थंय ना आमच्या थंय कुरपा कित्याक ना कुरपा म्हणलो देव आमच्या थंय ना तुमकां कितले गुंडायन सांगलां हांवें वस्तेरे तरेन जो आसा तसो हांव म्हणलो देव तुमचे थंय बिडार करता जाल्यार ताजें सारकें ताजें स्वरूप ताजें व्यक्तित्व ताजो सैम आमचे थंय दिसून येता उठोवन उठोवन दिसून येता कितें वाचलें म्हजो संतोष जेजू म्हणटा ताचो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे तुमचो खातीर संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमच्या लागीं हांव उलयलां देखून आमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर आनी ह्या जाग्यार हर एक खारी हांगा आमी मांडून हाडलां तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो संतोष भरपूर जावचे खातीर वस्तेरे तेरेन पयलीं शिकोवन म्हजी तिस जावन आसा जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचवर 1:4 1 John chapter 1 and verse 4 हो जिवीत असो शब्द शिकोवण्यो आनी वस्तेरे तळार सुमार 19 शिकोवण्यो सकाळीं तावन सांज पर्यंत 5-1 वराच्यो शिकोवण्यो आमी दिता तुमकां हाजो उद्देश कितें आयका तुमचो तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक भरपूर जावच्याक हे आमी बरयता हे आमी बरयता हे आमी उलयता देखो संतोष जाय ये कोण आसाशी ये जेजू आसाशी ताजे आसाशी आयल्याक संतोष राखोन आसा भाव भयणी देखून सांगलें म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत 16 आनी 20 कितें म्हणटा आयका जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 सतत हांव तुमकां जेजू सांगता म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही सुस्कार संवसारी रडटा लोक आसा सुस्कार रडता रुदान करता पूण संसार तवळ कुशाल भरीत आनी आसतलो तुमी रडतना संवसार कुशाल भरीत आसतलो पूण तुम्ही दुखेस्त जातल्यात आनी त्या दाळ तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दुःख संतोषान पूण बदलतले जेन्ना सोम्यासाशी येवन जेन्ना तुमचें दूख संतोषान बदलता तेन्ना संवसार रुदान करतलो आज सोम्यासाशी येवन हांवें संतोष जोडला हांव पळयता संवसार रुदान करनासा कश्टान गी पिडेन गी मोरनान गी एकसुरपणान गी निरासपणान गी चलवण्यान गी रोडोवन आसा रुदान करनासा भियान कावजेन जियोवन आसा पण आमी सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांते सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची सोम्या सोम जियेतेल्या देव देता शांते सोम्याक ना वाटेल्या ता सदांच
तेका सोम्या सोवे या सोमी तुमच्या सेवा असले वेळ संतोष की आम्ही वाचता जुवाच्या मंजाला असो 20 आणि ओळ 19 आणि 20 जेदना जुदेवाच्या भियान येशीस कुणांत काळोखांत भियान बंद करून रावले सोमी तांच्या मध्ये उभे रावताना कितें जाता ऐका जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19-20 तेस आयतारा त्यास सांजेर जुदेवांच्या भियान शिसधारा दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मध्ये गात येवन रावलो तांच्या मध्ये गात येवन रावलो आणि शांती तुमका म्हणालो म्हणालो इतले म्हणून ताणे तांकां आपले हात आणि आपले कडवळ दाखयले सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले आज तुम्ही कोणाक पळोवंक खुशी व्हरतात तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोंक आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोंक आसरो घेता सोम्याक पळोवन शीस संतोषान भरले तुका संतोष आहे कोणाचो सांगात आपणाची हांव म्हज्या सोम्या सांगात आसा म्हाका संतोष कोणी आसोन दीत ना आसोन दी म्हाका कांय फरक पडना कित्याक कोण म्हजे सवे आसा देखून सोमी म्हज्यो सवे आसा देखून संतोष म्हज्यो सवे आसा देखून हांव केदाळे म्हणटा संतोष उक्कुत्ते हे संतोष उक्कुत्ते हे संतोष ओके उक्कुत्ते हालेलुया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಓಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಓಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಓಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ कोण हांगा बसून आसात तुमी खरेंच हें सत मांडून घेतला जाल्यार सोमी तुमचे सवे आसा आनी तुमी सोम्या सवे आसात जाल्यार केदींक खंयच्याच परिस्थितीन कितेंय जावं आमी रडोंक नजो आमी खंत करूंक नजो आमी कळवळचें न्ही आदल्या शिकोवन येता सांगलां कळवळचें कोणें वळवळचें कोणें हे कळवळ्यो वळवळ्यो कोणाक म्हणून आयकोना शिकोवन आदल्या हप्त्यान हे वळवळ्या कोणाक कळवळ्या कोणाक देवाक वळखा नातल्यांक देवाचेर आनी जेजूचे विश्वास नातलेल्यांक मात्र न्ही साबार दाखले तुमकां दिल्यात ते खाराणां तुमकां सांगल्यात कोण वळवळटा आनी कोण कळवळटा म्हणून देवान हांगा जेजू म्हणटा तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां देखून जेजू उलयतना आमचो संतोष भरपूर जाता एमावसाच्या वाटेर ते दोग शिस येतात न्ही लुकास वांजेला वसर 26 आणि वोल्ड 40 आणि 2 गितीन ऐका तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले कितें म्हणूंक लागले वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आणि पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना पवित्र पुस्तकाचो अर्थ तो आमकां सांगता आसतना आमच्या काळीज आमचे भितर पेटतले आमची काळजां पेटतली आमचे भितर उज्यान पेटतली संतोषान पेटतली केदाळा पेटतली वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आमच्या लागीं ते उलोवन आसतना आणि पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमच्या काळीज आमचे भितर पेटतले आमचे काळज आमचे भितर पेटतले देखीन खरो संतोष आसा भाव भयणीनो खरो संतोष आसा देवाचें उतर आयकोनच्यान देवाचें उतर पाळच्यान देवाच्या उतरांतच आमचें जिवीत आमी मांडून हाडच्यान देखून जेतना देवाच्या उतर मनीस जालो आनी संवसाराक आयलो त्याच घडये देवदूत आयले व्हड संतोषाची बरी खबर घेवन आयले म्हणटा देवाचें उतर लुकास वांजेला वचो 2 आणि 10 लूक चॅप्टर 2 वर्स 10 व्हड संतोषाची बरी खबर घेवन आयलो म्हणटा आयका तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परजेक सर्वांकी सगळे परजेक सगळ्या मनशाक वळाकस व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां जेजू जावन आसा बरी खबर गुड न्यूज टू ऑल ह्युमॅनिटी सगळ्या मनशाक वळाक धर्मांत संतोष ना जाती खातीर संतोष ना कुळयेंत संतोष ना साबेंत संतोष ना सेवा खात्याय संतोष ना कोणा ते संतोष
केवळ जेजू थंय संतोष. सगळ्या मनशाकुळाक संतोषाची बरी खबर. देखून जेजू जावन आसा तो संतोष, जेजू जावन आसा ती बरी खबर. आयझाया 52:7 कितें सांगता ऐका. इसायाच्या पुस्तकांत वचो 50 आनी 2:7. आयझाया 52:7 कितली सोबीत ऐका. पर्वतार कितली सोबीत पावलां, पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती. संतोषाचो संदेश हाडून संतोषाचो संदेश हाडटेल्या दुताची. देखून आमी म्हणटा कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटेल्या दुताची. वर्णक कोणाक जायत ते सोबायताच्या काचे. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटेल्या दुताची. वर्णक कोणाक जायत ती सोबायता. जावं पुरो तुमकां थोड्यांक हांगा सुरू आमी एक वर हांगा गायन करतना तुमकां उठ बस करतना या नाचयतना तुमकां संतोष. पूण असली संतोष तो संतोष त्या वेळार मात्र. आमी गायनां गायता पळय, ताळयो पेटता पळय, हात उबारता पळय, हालोन दोलोन आमी गायता पळय, त्या वेळार आमकां मेळचो संतोष कालीक क्षणीक तात्कालीक. खरो संतोश केदाळा देवाचें उतर आयकताना जावचो संतोष. खरो संतोष म्हणल्या भशेन थंय वयर बरयलां न्ही आमच्या लुकाच्या वांजनांत सुद्दां 11:27-28 लूक 11:27-28 खरो संतोष. वयर कितें म्हणलां? खरो संतोष. पळय न्ही हेडिंगूच दिलां. खरो संतोष, बरो संतोष आनी संतोष खंय आसा आतां ऐका. जेजू हे परी उलोवन आसतना जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, आपणाचे कुशीन तुका भोवयल्ली आनी तुका पांडू दिल्ली आवय कितली भागी. तुज्या आवय बापा विशयी तूं कोणी पुकारतना तुका संतोष नाही. पूण जेजून म्हळें, जेजून म्हळें, हाचे की देवाचे उतार कोण आयकून देवाचे उतार आयकून ते पाळतात, कोण पळय ते उतार पाळतात ती चड भागी. ती चड भाग्यान तांकां खरो संतोष. देखून कोणी आमकां वयर दवरलेलो आमी पावसो संतोष तो खरो संतोष नाही. देखून कोणी आमकां वयर दवरचे नाका. दवरल्यार तो संतोष नाही. तुम्ही थम्स अप केल्यार तो संतोष नाही, तो थम्स डाऊनच आसूं न्ही. खरो संतोष आमचो देखून हांव तुमकां सांगलां, जायते सांगलां, मनशाच्या शाबासके वरवीं न्ही ही सेवा, तुमच्या बऱ्या बऱ्या गोड गोड उतरां वरवीं न्ही ही सेवा. कित्याक ताजे सगळें रावुरल्या वरवीं, ताणें म्हजो मोग केल्ल्या वरवीं, ताणें म्हाका कृपा दिल्ल्या वरवीं, ताणें म्हाका धैर्य दिल्ल्या वरवीं, ताणें म्हाका सांगत दिल्ल्या वरवीं, ताणें म्हाका राखल्या वरवीं, सांबाळल्या वरवीं हो संतोष. देखून तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर कितें हांवें जोडलां तें तुमी जोडचें, कितें ह्या भावांनी जोडलां तें तुमी जोडचें. एकच उद्देश, तें जोडा, तुमचो संबंध तुमचो संतोष दोडतो करा, त्या दाळा तो आमचो संतोष. हाच्या पयलीं सांगलां न्ही खंयचें थंय गालात घरां बरोवन घ्या वसवर 4 आनी वळ 1 कितें म्हणटा. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:1 तुमीच आमची दादोस काय म्हणटा न्ही सांग पावलो. देखून म्हज्या अतिमोगाच्या भाव भयणीनो, फिलिपियन्स 4 न्ही चॅप्टर 4:1 तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लाल येता, तुमकां पळोवंक हांव कितलो लाल येता. तुमी म्हजी धादोस काय, तुमी म्हजी दादोस काय आनी म्हजो मुकुट. तुमी म्हजो मुकुट, तुमी म्हजो संतोष. कित्याक तुमी सुम्याचें एक खोडांत आसचें पळोवन, तुमी सुम्याचो मोग करचें पळोवन, तुमी सत मानचें पळोवन, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें पळोवन ही दादोस काय. ते वेचीक पुताच्या बापाय केदाळ संतोष जालो. ताजो पूत पाटी आयिल्ल्या वेळार. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो संतोष केदाळ दरतो जाता. बापायक मात संतोष जालो की पुताक संतोष जावना गी. बापायन असो ताका स्वागत केलो, असो ताका स्विकार केलो, अशें ताका मुदी घाली बोटाक, मोचे घाले ताच्या पांयांक, दोगलो दिलो ताका आनी बरें करून दाबाचो संभ्रम आचरण केलो. ताका संतोष जावना. देवाच्या होता संत सांगता लोकांच्या वांजेलांत असं 15:7 एका पातक्याच्या परतवून थंय सर्गीच्या राजांत आंजा मध्ये कितलो वर्तो संतोष जाता काय. ऐका ऐका, हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या नव्या नीतिमत्ता प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. खंय आयल्यार तो पातकी कोणा सशें आयल्या संतोष न्ही, कोणा सशें आयल्या सेवाका सशें आयल्यार न्ही. एक बात की जेजूस अशें आयिल्ल्या वेळार सर्गीच्या राजांत देवदूता मध्ये सर्गी चड संतोष जातलो. देखून हो संतोष जोडीचे आतां तुमी आयकले न्ही भाव भयणीनो, ही संतोषाची बरी खबर आमी स्विकार करीचे.
ही संतोषाची बरी खबर स्वीकार करचे मात नाही ती ऐकूंक धावून येजे देखून ताणें सांगलें धावून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया धावून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका आयिल्ल्या वेळार धांवन आयिल्ल्या वेळार किर्तन 120 आनी 6 आनी वर्ड 6 सांगता Psalm 126 verse 6 सांगता जांपुरो वेताना येताना ती कितें घेवन कंत बेजाराक दूख घेवन रडोन ते आयल्यात पाटी वेतान ती गितांक गावन संतोषान पाटी वेतले म्हणटा देवाचे उतर ऐक Psalm 126 verse 6 रडत ती वेतात रडत ती वेतात तुमची कश्ट घेवन पिडा शिडा घेवन आनी कितें कंत घेवन आनी कितें वजें घेवन तुमी येतात घेवन वोमचे बी गितां गावन परतून येतात हाडून कणसांच्यो पेंड्यो जेजूस शेताना कष्टात येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो ये देतलो येताना कष्ट घेवन वजें घेवन तुमी येतात वय मग फाटी वेताना कितें बोलला गितां गावन परतून येतात गितां गावन येतल्यात हाडून कणसांच्यो पेंड्यो फळ घेवन येतल्यात जांप्रती कणसाच्यो पेंड्यो पूण असली फळ हांगा जेजूस आयल्या वेळार आमी फळ घेवन येतले कसली फळां पवित्र आत्म्याची फळां जुवांच्या मंजलांत असो 15 आनी 8 सांगता न्ही तुमी यथेश्ट फळ दितल्यात म्हणजे यथेश्ट फळ दिवचें म्हळ्यार कितें ऐका सबारताना केदोळ कळीच जावना ही फळां आमच्या थंय दिसून येजे भाव भयणीनो आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा वयतर ही सर फळां आमच्या थंय उठोवन दिसून येची कितें ती फळां ऐका जॉन 15 verse 8 तुम्ही यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता यथेश्ट फळ आता कसली फळां दिवची पवित्र आत्म्याचे हर एक फळ आमी आमच्या थंय उर्जीत करता आसतना ते उठोवन दिसून येता आसतना आमी यथेश्ट फळ दिल्ल्या आमी म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता आमी देवाक जाणा जाल्या ताका आमी स्वीकार केला ताका आमी सत मानता ताजे एकवटांत आसा ताज्या मोगांत आसा ताजी कुशी आमी पाळटा म्हणून आमी हें अशें आमी दाखोवन दिता देन फळ दिजा तुवें आनी हांवें मेरिकलेन फळ दिसय आनी कशें फळ यथेश्ट फळ मोग वाडाचे सोडाचे संतोष वाडाचे सोडाचे सुस्निके वाडाचे सोडाचे आनी कितें कितें ती फळां इल्लीं पळय आमकां ना जाल्यार आमची दुसरींच फळां दिसतात कालें चिक्कू आंबे पोपायो आनी कालें तेंच दिसतात पेरां आनी कितें तेंच दिसतात न्ही ही इल्लीं फळां ती चिंतून पळय कसलीं फळां गलेशियन चॅप्टर 5 verse 22 गलेशियन 5:22 आत्म्याचे फळ हे ही फळां ह्या फळां ही फळां दिसून येची कसली मोग संवसारी मोग न्ही शारिरीक मोग न्ही पवित्र मोग दैवीक मोग आनी कितें म्हणटात देवाचो मोग जेजूचो मोग पवित्र आत्म्याचो मोग हो संवसारी मोग आपालिपान जायतो आसा पूण खरो जेजूचो मोग आसा पळय तो आपालिपांनी म्हण गुत्ता तुमकां कण्णू मुच्चाले बरें गुत्ता तुमकां जेजूचो मोग कण्णू मुच्चाले न्ही जेजूचो मोग सगळ्यां सांगाता त्या मोगांत आसा संतोष एक कंतार आसा न्ही तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू तूं म्हज्या जिणेचो आदार जेजू तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू तूं म्हज्या जिणेचो आदार जेजू म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका चलयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका चलयताय ओ मोग संतोष आनी कितें आनी एक फळ कितें संतोष भरपूर न्ही इल्लोसो फोटो काडटना स्मायल प्लीज एकलो मेल्ल्या मनशाचो फोटो काडूंक गेलो ताका इतली संवय जाल्ली खंय मेल्ल्या मोड्याचे फोटो काडटना स्मायल प्लीज म्हूण आलो खंय मेल्ल्या मोड्या स्मायल करता पूण तो मनीस जीव आसतना संतोशांची येला तर ताच्या मरना थंय ताच्या तोंडार पर जळटा आसून तो मरता ताच्या तोंडार आमी जायतीं मरना पळयल्यात
स्माईल दिजे म्हणना तो परजळ ते शांतपण ते दीनपण ते पवित्रपण ते भक्तीपण ताजे ते उठोवन दिसून येता मेल्ल्या मनशात कित्याक तो शांतीन जियेला शांतींत मेला आनी शांतींत जियेता लिव इन पीस यू विल डाय इन पीस अँड फॉर एवर अँड एवर यू विल बी इन पीस ताका म्हणटात रेस्ट इन पीस संतोष जालो आनी कितें समाधान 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 पवित्र आत्म्याचें आनी एक फळ समाधान देखून समाधानाचे मोचे घेवन दावाजे म्हणटा न्ही देवाचे हांगा पाटी मागीर एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 15 एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 15 समाधानाची सुवार्ता परगट करची तुमकां आसा ती उर्बा उर्बा तुमच्या पांयाचे मोचे जावं जेजू ते कोणाक समाधान मेळना ती दुसऱ्यांचे समाधान पाड करिनात आनी कोणाक पळय जेजू ते समाधान मेळोंक ना ती वचून हेरांचें समाधान पाड करून पळयतात वैगिनिंग पळय खरेंच तुका जेजू थंय समाधान मेळना तर मरये बरी जेच्या पांयां तळत बसता मारता बरें तूं पुरपुरोंक वचनाय खोबऱ्यो करूंक वचनाय ताच्यो तांच्यो कोडी काडूंक वचनाय ह्या हांगा शिकोवन जाल्ल्या उपरांत शिकोवन विमारसो करूंक वचनाय आज इल्लें आमकां तीक लागायचे हांगा शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तुमी भायर वेतात कारार बसतात घरा पावता म्हणसर कितलें तुमी खोबऱ्यो उलयतात कित्याक तुमकां समाधान ना देखून हेरांचें समाधान तुमी पाड करतात कित्याक ह्या विशयान म्हाका रिपोर्ट ऑप्शन येता आनी ताचा म्हाका सारकें कळटा कोण ताच्या सांगाता तिचे सांगाता त्या दिसा कारार गेल्ली म्हणल्यार म्हाका सारकें कळीत आसा ह्या फुडें कारार वचूंक गेल्लें BSc पूण कोण आतां समाधान आसा ती बरें कन्न कारार वेता न्हय गायना करनंत गे गितां गावनूच गे या बरी खबर वयनी गे आयची शिकोवण आयकतना आमची काळजां उमळटले न्ही गे आमची काळजां पेटतले न्ही गे आमी जेजूक महिमा देवनूच वेता मात न्ही त्या उतरां वरवीं आज आमी त्या उतरां द्वारे आमकां मेळटा समाधान शांती संतोष मात्र न्ही कितें बसयलां तें जिवीत देखून हांवें म्हजें समाधान केन्नाय वगडावंक ना कित्याक म्हळ्यार गज नासतना कोणा कडेन उलोवंक हांव वचना कोणाकी तुक लावंक गे कोणाकी कुट्टून उलोवंक गे कोणाचें कितें खेळ कळना देखून समाधान जावन आनी एक फळ आनी सोंसणीकाय कोणीय कितेंय म्हणून तूं सोंसणीकाय राव कित्याक तुजें पवित्रपण तुजें भाग्यवंतपण तुजें समाधान तुजो संतोष तुजो मोग तुका उगडावं नाका सोंसणीकाय शांतपणी आनी दयाळाय तुजी दयाळाय कित्याक म्हळ्यार तूं जाणाय तुका आतां समाधान मेळना कित्याक तें सगळें सांडिल्ल्या वरवीं तुजी पातकां सांडिल्ल्या वरवीं संवसाराक तुवें पयस केल्ल्या वरवीं संवसार इश्टागात तुवें पयस केल्ल्या वरवीं ती तुका दया लाभल्या देखून दयाळाय मोवाळाय तुवें जोडल्याय तर कितलोय केदो व्हडलो पातकेस जावं दी ताका पळयतना एका काळा हांवें ताजे बरी जावन आसलो तिजे बरी जावन आसलो म्हणलें चिंता तुका म्हाका आमकां येतना ती दयाळाय मोवाळाय आपशंत आमचें तें उपजत आनी बरेंपण आमी बरें करूंक शिकयता पवित्रत्व आमकां वायट करूंक शिकयता की बरें करूंक शिकयता स्टेपाना थंय तो पवित्रत्व बरो नासलो ताणें फातर काडून पाटी मारले वय मू नांगी बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून बरें जेजू कुर्सारूंक कळत आसतना बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून देखून पवित्रत्व तुजें तें आसा एक फळ जावन आसा बरेंपण विश्वासी कोणाक ताणें ताका बापाक पवित्रत्व दिल्ल्या देवाक आनी कोणाच्या नांवान तो दिला जेजूच्या नांवान देखून तूं विश्वासी रावताय बापाक पुताक धाडलेल्याक विश्वासीपण भोळेपण आनी भोळेपण आमी जितले पळय कितें म्हणटात पवित्रत्व भरता तितले आमी सादे भोळे जाता पवित्रत्व तुका आनी म्हाका आमकां सादो करता कालतो करता बोळो करता देखून जेजू पवित्रत्व भरलो देखून जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कित्याक पवित्रत्वान भरलो देखून तो बोळो पवित्रत्वान भरलो देखून तो सादो कालतो आनी स्वदमन म्हळ्यार सेल्फ कंट्रोल स्वनियंत्रण हांव सांगता तुमकां सबार जाणांक समर्पीत जाल्यांत पूण तें हें ना कितें स्वनियंत्रण ना सेल्फ कंट्रोल ना कितें कोणें कितें म्हणलें आसतना गेले वाऱ्यार उबोवन गेले पोल उबोवन गेल्ल्या बरी तुज्या समर्पणांत तूं कितलो कितें म्हणटात दृढ थीर तुका स्वदमन आसा जाल्यार सेल्फ कंट्रोल आसा जाल्यार कोणी कितें म्हणून कितले पटी ती म्हणून कांय ना पवित्रत्व तुका स्वदमन दिता स्वनियंत्रण दिता सेल्फ कंट्रोल म्हणटा आमी कोणी कितें म्हळ्यार कांय ते वाऱ्यार उबोवन वेता आनी
असले संगतीक नियम ही फळां दिसोनीची आमचे ते यथेष्ट फळ दिवचे म्हळ्यार अर्थ बाबा खाली एक फळ काण घेवन तेंत पळय कितें म्हणटात ल्हानशे सुमार वर्सां उपरांत भुरगें जालें जाल्यार वयर दवरल्यार कावळो वरीत सकला दवरल्यार मूय वरीत म्हणून मानीक म्हणून तशें न्ही एक फळ काण घेवन हे माजार पळय एका पिलाक पळय धरून हेणे तेणे वेता हे कोंबी एका पिलाक आसल्यार पळय फाकाट्या भितर दवरून बसता तशें थोडी आमी कितें करता एक फळ काण घेवन तेंत फळ म्हणून ना साबा ही सर फळां तुजें तें म्हजें तें आमचें तें यथेश्ट फळ दिवचें आतां वाच तूं जॉन चॅप्टर 15:8 आतां वाच तुम्ही यथेष्ट फळ दिवन यथेश्ट फळ दिवन मुझे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता आदी महिमा परगट जाय जाल्यार पवित्र आत्मा आमच्या थंय येवन पिडार करीचे बाबा पवित्र आत्मा आमच्या थंय पिडार करनासतना देवाक महिमा जाता आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत हांव 10:21 जॉन 11 लूक 11:21 जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन खंय संतोशान म्हणालो खंय पवित्र आत्म्यान बरलो देखून संतोष ऐका लूक चॅप्टर 10:21 लूक 10:21 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यात संतोषान भरून पळय जेजू कसो भरला पवित्र आत्म्यान भरला देखून संतोषान भरून म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धनिया जंथ्या आणि बुद्धवंतान पवित्र आत्म्यान भरलाय संतोषान भरताय मरी पवित्र आत्म्यान भरली संतोषान तिने गायन केलें लुकास वांजेला वचवारी 1:40-7 लूक चॅप्टर 1:47 ती पवित्र आत्म्यान भरली देखून संतोषान ती गायन करता आनी कितें म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता जीव सर्वेस्पराची वडवीक गायता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोकातय संतोषान वडता आत्मो संतोषान भरला हो पहिला संतोष न्ही आत्मीक संतोष आत्मो संतोषान भरला विनाश बाबा बहिणी व संतोष तुझे ते म्हणजे ते आमचे वर्जेस जाय जाल्यार जेजू कितें म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखार वास हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत मोग करतना संतोष एकामेकाचो मोग करच्या पयलीं देवाचो मोग करीत कित्याक तो मोग केल्या शिवाय पवित्र आत्मा आमकां देण्यार रुपया मेळना वय मोग जॉन 14:15 तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात तेच नांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो म्हणटा जेजू ऐका जॉन चॅप्टर 14:15 तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो पवित्र आत्मा पाराकलीत तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो म्हणटा तो मोग सदां काळ संतोषी सदां काळ सोसणीकाय सदां काळ खालतेपणी सदां काळ नियंत्रण सेल्फ नियंत्रण म्हणटा तेही सदां काळ सगळे सदां काळ आसतले तुझे सवय देखून हांगा जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केल्या बरी हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देखून आज पळया न्ही आमकां लाखांनी फीस दिवन इस्कालाक वचूंक सांगूं ना कॉलेजींत वचूंक सांगूं ना युनिवर्सिटीक वचूंक सांगूं ना हें परत जोडूंक कितलें सोंपें केलां पळया सलीस केलां पळया तुम्ही एकामेकाचो मोग करा आनी परत तुमच्या थंय उत्पन्न जातलीं फळां कसलीं फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरे तुमी एकामेकाचो मोग कसोय न्ही संवसार करता त्या रितीन न्ही भाव संवसाराचो मोग सिलेक्टीव म्हळ्यार गताम तुमकां जाय जाल्ल्याचो मात मोग करता पण जेजून जाय जाल्ल्याचो मात मोग केलो जेजून मोग केलो मनशाक खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो मनशाक खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वास जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून आज गरजेचें हांवें तुमचो मोग केल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्थ मोग दुसरो ना जेजून तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला जीव आपणा स्वता जीव दिता पर्यंत तुजो म्हजो आमचो ताणें मोग केलो आपणा स्वता जीव दिता पर्यंत ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो तरी आमी देवाचो कितलो मोग करूंक आसा आमी ताच्या खातीर जीव दिता पर्यंताचो आमी मोग करूंक आसा आनी आमी ताचे पासून जीव दिता पर्यंत आमी हें मोग करता जाल्यार तो मोग आमकां हांगा संवसारांत आसतना हेरांक की तो दिवंक आसा दाखोवंक आसा आनी हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार
तुम्ही मुझे इष्ट जातेल्यात इष्ट जातेल्यात आम्ही सांगेल नाही केल्यार आता इष्ट केदाळ एक इष्ट अनेकल्याचे काय ऐका ना इष्ट जाता ते इष्ट केदाळा एकलो अनेकल्याक ऐकता एकामेक ऐकता ते दाळ खरे इष्ट तुझी कंत बेजार हांव ऐकता म्हजी कंत बेजार तूं ऐकायचें बाय मग गिव एंड टेक म्हणटा आमी देखून एकामेकाचें आमी कंत बेजार एकामेकाचें सुख दूख वांटून घेताना तशें हांगा जेजू म्हणालो तुमी हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात फरमायल्ल्या बरी हांवें कितें शिकयलां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी मुझे इष्ट तुमी म्हजे जातेल्यात खरे इश्ट जातेल्यात या फुडा हांव तुमकां साखर म्हणना साकर म्हणना कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हळें खरेंच कळीत पळया आसना खरेंच तूं देवाक वळखला जाल्यार आमी देव भिरांतीन जिवचे न्ही देवाच्या मोगान जियेचे देवा पळय आब्राम कितें जावन आसलो इश्ट जावन आसलो वय आमी वाचता जेम्स चॅप्टर 2:23 एका जाकोबाच्या पत्रांत वाचतो 2 वडलं 23 हांगा अब्राम देवाचो इश्ट म्हणून ताका आपयतात कित्याक ऐका अशें अब्रामान देवाक सत म्हणलो अब्रामान देवाक सत मानलो आणि ताच्या भावार्था वरवीं ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो ताका नितीवंत म्हूण काडलो आनी अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचे उतार ताचे थंय पूर्ण जालें ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत ताका मेळ्ळें देवाचो इश्ट म्हणटात न्ही साकोर ह्या सेवाक कित्याक देवाक ताणें देवाक तो वळखलो देवाक तो सत मानलो आनी देवाक मानता त्या रितीन तो जियेलो देखून देवाचो इश्ट तो देखून तो जेजूक तुवें आनी हांवें आमचो इश्ट म्हणून स्विकार करचें जाल्यार आमी ताका मानता तें करीत जाय ताजे उपादेश आमी पाळीत जाय तांणी दाखयली वाट आमी चलत जाय त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट घडयेन येता तो ताका आमी कितें म्हणटात मानवाची जिणी जेतना धांवून येता तो भाव भयणीनो इश्टा पासत पावता कोणी तुमचो इश्ट बरो इश्ट खासगी इश्ट खंय आसपाव आसा म्हणटाना तूं न्ही दे रे थंय म्हाका हांगा काम आसा म्हणटात तुमी काम सोडून धांवता सांगा हें बरें धांवतात त्याच प्रमाणे जेजू तुजो म्हजो आमचो खरो इश्ट जाल्यार तुज्या म्हज्या आकांता वेळार तो धांवून येता तुका सांगात दिवंक तुका धैर्य दिवंक तुका बळ दिवंक आमी म्हणटा सांत्वना नीडलिके कन्नड न्ही सांत्वना म्हळ्यार बुजोवन दिवंक देखून जेजू म्हणून जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोड जेजू बुजवंदार जेजू जेजू बुजवंदार जेजू पदवेदार जेजू पदवेदार जेजू धांवून येता तो खरो इश्ट आनी पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापायतान हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां आनी इश्ट म्हणटाना गूट आसता गी बरें इश्ट जाल्यार खंयचेय जाल्यार लिपोवन दवरता तें सांगा ना देखून हांगा म्हणटा हांव कित्याक तुमकां इश्ट म्हणटा म्हज्या बापायतान जें कितें हांवें आयकल्लें तें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां सगळें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला कितलो मोग करता तुजो आनी म्हजो आमचो तुमचो करता हांव नेना तुमी सांगायचे म्हजो करता कित्याक बापा कितें ताका कळीत जालें तें सगळें ताणें म्हाका कळीत केलां देखून म्हजो अर्थ मोग करता म्हाका कळीत आसा तुमचे विशयान हांव उलयना कित्याक तुमी तूं उलयचे ताजी वडवीक म्हज्या जेजू विशयान हांव उलयतां तितलें ताणें कळीत केलां म्हाका जितलें ताका कळीत आसा बापा विशयान सर्गीच्या राजा विशयान ते गोट सता मिस्तेर ते सक्कट ताणें म्हाका कळीत केल्या कित्याक हांव ताजो इश्ट जाला तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात ताणें विंचून काडिल्ल्या उपरांत हांव तुमकां सांगता एका काळार हांवें ताका विंचून काडलो हांवें संस्था विंचून काडलो हांवें समाजाक विंचून काडलो हांवें जबरो संवसाराक विंचून काडलो पूण जेन्ना म्हाका ताणें विंचून काडलो त्या घडयेंत हांव ताज्या हातांत आसा न्ही आनी कोणाच्या हातांत पळया न्ही जेन्ना ताणें म्हाका विंचून काडलां त्या दिसांतल्यान हांव ताच्या हातांत आसा देखून हांवें म्हळां न्ही एका कंतरांत विंचून म्हाका काडलाय
कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केला विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडा ही पळय उतरां बेश्टेंच चिंतून घालूंक ना ताणें ताणें विंसून काडला तुम्ही भायर सर वचून फोल्ड म्हाका भायर वचूंक विंसून काडला आनी भितर रावूंक रवान्यांत बसूंक आं उरचे तसले फळ दिजय उरचें तसलें पळ भावार्थाचें पळ उरचें तसलें पळ मोगाचें पळ उरचें तसलें पळ संतोष म्हणलें पळ उरचें तसलें पळ सोसणीकाय म्हणलें पळ उरचें तसलें फळां उरलीं पुराय कुसतात आतां आंबे जाल्यात ह्या दिसांनी आनी दिल्यात थोड्यांनी आमकां पुराय एकच दीस खावंक जायना देखून दुसऱ्या दिसा पुराय कुसतात तुमी ही फळां हाडली आनी कुसतात ते पळया खंयचीं फळां तुमी आज इल्लो संतोष दिया म्हाका तो कुसताय इल्लो मोग दिया कुसताय सोसणीकाय कुसताय दाळ्या कुसताय कालते पण कुसताय नांगी ओ फ्रीज जाय गे ताका फ्रीज जाय आयज सांग मातली दवरल्या दवरूंक जाय कितें जाय उरचे तसले फळ दिजय मनांत उराजय काळजांत उराजय तुजे थंय चिंतनांत उतरांत भोगनांत उराजय उरचें तसलें फळ दिवचे खातीर हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश तुम्ही एकामेकाचो मोग करा देखून चड आनी चड आमी ताचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो मोग केल्ल्या वरवीं भाव भयणीन हो संतोष तुजो आनी म्हजो आमचो जाता हो संतोष आमी जोडीचे किर्तन 100 म्हळ्यार 100 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा आयका साम 100 वर्स 1 and 2 किर्तन 100 वळी 1 आनी 2 पृथ्वीच्या सरदेशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया देखून देवाक वळखल्या मात संतोषाचीं गितां सभाजान तुमी गितां गायतना तुमची तोंडां बावलीं आसात सारकें दिसून येता तुमी सर्वेस्परा वळखोंक ना देखून तुमी आतां म्हाका वळखून म्हजे सयशें येताना तुमी आसो दिवन वळखतात की ना वय की म्हाका म्हजी वळख नासल्या बरी तर तुमी बरें पळया न्ही गे हांगा सोम्यासरशी येताना संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा आनंदान संतोषान उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार या उल्हासाची गितां संतोषाची गितां आनंद भरीत गितां देखून सोम्याच्या घरांत भाव भयणी सोम्याच्या आजारपणांत हें सकड देखून हांगा पळय सकाळीं आसा दनपार आसा शिकोवण्या वेळारी आसा मागीर आराधना वेळारी आसा गायनां कन स्तुती गायनां कंतरां किर्तनां अशें ताजे कोण संतोष संतोष वाट गेल्लीच कळना वय मू आतां त्या दोगांय एमोसाचे वाठार आशिल्ल्यांक जेजू मेळिल्ल्या उपरांत तांकां वाट गेल्ली कळ्ळी की कितले वेगी येवन पावले वय मू तशेंच आमी पयन करतना जर हेरांच्यो खबऱ्यो उलोवन येता आमी तरी आमकां वाट सिलीस जायना आनी पावूंक ना आनी पावूंक ना आमी जर स्तुती करून वता कितल्यो घडी आमी पावल्यो हळे वेळ गेल्लोच कळना कितल्यो वेगी पावल्या हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी फाटल्या 31 वर्सांत हांव ती कांतारां आमच्या गाडयेंत हर एका गाडयेंत पेन ड्रायव आसा थंय डिवायन टावरांत ती वचतात मागीर आमचे खंय सर आमी हांगाय तुमी पळयतात रेते सुजावच्या पयलीं वचतात त्या दाळा ताका महिमान जातात भाव भयणी ताच्या हजारपणांत आमी येता ताजो आमचो संतोश आनीक भरपूर जाता देखून तुमी आयकलें न्ही की कशें येया 100 आनी वळी 1 आनी 2 परतेन वास पृथ्वीच्या सरदेशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा आनंदान सर्वेस्पराची सेवा कर उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार या त्या दाळा आनीक चड आनी चड आमी सोम्याच्या एकवटांत रावंक शकता हो संतोष आनी एकवट येता कोण हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें एफेस घरां पयलें 15:6-4 तुका आनी म्हाका ह्या संतोशांत ह्या मोगांत ह्या उजवाडांत ह्या कुरपेंत ह्या सक्तेंत कोण आमकां एकवट येता एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 एफेस घरां पयलें 15:4-3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या पवित्र आत्मो गितां गावंक तुका उल्हास भरीत करता मात न्ही प्रेरण दिता मात्र न्ही तो पवित्र आत्मो देखून त्या पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय तर आपशेंत गितां गावंक सुरू करताय गायन करूंक सुरू करताय आनी जेन्ना तूं संतोशान सोम्याक पळया न्ही आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत वचवर 19 आनी 8 लूक 19:6 पळया थंय हाजेर बसलो कोण तो कुडला
जाकेव तो जाकेव खंय बसुल्लो रुमडीच्या रुखार बसुल्लो जेजून कितें म्हळें ताका लूक चॅप्टर 19 वर्स 5 and 6 ऐका त्या जागेर येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर राहिली आणि ताका पळोवन म्हळें जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय म्हणटाना पळय जेन्ना देवाचें उतार तुका मेळ्ळें आतां जाकेवाक मेळ्ळें जाकेवा बरी तूं स्विकार करताय जाल्यार जाकेवान कशें स्विकार केलें जाकेव सरार देव बेगीन ताणें स्विकार केलें आणि व्हड संतोषान ताणें स्विकार केलें जेजूक स्वागत जेजू ताच्या आगारा आयलो देखून दाखयता म्हणजे सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गी सोमोसो जाकेवा बरी जेन्ना तुका उतार मेळटा तेन्ना तूं स्विकार करताय स्विकार करून सरारारारान तूं देवान येताय खंयसर तुवें त्या करूंक आसा खंयसर तो जागो सोडूंक आसा खंयच्या इश्टाक तुवें सांडूंक आसा थोड तूं येताय तेन्ना संतोशान तूं ताका स्विकार करतना तो तुजे समय येता तुजे थंय रावूंक येता आनी तो रावल्यार मागीर संतोश जाता कित्याक उडोव सांगला न्ही पयली वळ कितें म्हणटा 11वी वळ John 15 verse 11 जो संजयला वस 15 वळ 11 संतोष तुमचे थंय आसून तो तुमचे समय रावला जाल्यार ताजो संतोष तुजो संतोष जाता ताजो मोग तुजो मोग जाता ताजो उजवाड तुजो उजवाड जाता ताजी सकत तुजी सकत जाता ताजी जाणवाय तुजी जाणवाय जाता तितलेंच तें तूं आनी हांव आमी सांगूंक शकता पावला बरी जी येता तो हांव न्ही तो म्हजे थंय जी येता देखून तो संतोष म्हणजे थंय ताणें उपजसो केला हो संतोष हो मोग हो मैपास ही शांती हें समाधान ताणें दिल्या आमी सांगूंक शकता देखून आज हो संतोष तुजो आनी म्हजो आमचो भरपूर जावच्या खातीर हें देवाचें उतार एकदम म्हणटात संतोशाची बरी खबर देवाचें उतार तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार हो संतोष तुजो जाता कशें जाकेवान स्विकार केलें सरारान देवून आयलो देखून हो संतोश आटापून आसा देवाच्या उतरांत देखून ते कंतार आमी म्हणटा बाबा भयणींनो ल्हान व्हड्डान मेळोंक येया जेजूसो हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया तेमी संतोशान धांवून येताना हांसोन येताना नासोन येताना बाबा हो संतोष तुजो म्हजो आमचो जाता देखून तो हो संतोष केवळ तुका मात्र न्ही वडोलान सांगलें सगळ्या मनशाक कोणाक व्हड संतोशाची बरी खबर देखून हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकोवया आमी वाचता धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 15 आनी 22 तावन 31 पर्यंत एक्ट चॅप्टर 15 वर्स 22 to 31 वयर कितें बरयलां हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र सगळ्यांकी देखून साबार फुडें आमी चिंता जेजू क्रिस्तांवांचो म्हणून हांव सांगता जेजू क्रिस्तांवांचो न्ही जेजू सर्वांचो जेजू आमचो वांसो जेजू दोबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय काळांचो जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दोबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय जेजू पोतो देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पातक्यांचो जेजू मेस्त्री भुरग्यांचो सर्वांचो आज थोडे पुटी अशें केलां की जिजस इज द प्रायवेट प्रॉपर्टी ऑफ क्रिश्चन्स म्हणल्यार बरी सगळ्या संवसार क्रिस्तांवांनी वय म्हजो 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 जेन्ना जेजू तुजे ते येता तूं जाता जेजूचो जेजू जाता तुजो तशें संवसारांतल्या सर लोकांनी जेन्ना जेजूक स्विकार केला ते जाता जेजूचे जेजू जाता तांचे तितलेंच ही सुवार्ता धर्म आनी काय हे रिती रिवाज्यो अशें करीजे तशें करीजे हें पुराय कानुड्या आमी कोणाक आपणायचे त्या दोगां स्वरां पैकी एकल्यान जेजूचें खंडन केलें आनी एकल्यान कितें म्हळें लुकास वांजेला सर 23 आनी वळू 40 आनी 2 40 आनी 3 ऐका लूक चॅप्टर 23 वर्स 42 43 उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू लागीं कितें म्हणालो जेजू जेजू तू राजपदवी घेवन येता तू राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर म्हजो उगडास दवर
जेजून ताका सांगले पळय जेजू कडेन इतलेंच मागलें तूं तुजी रास पदवी घेवन येताना म्हजो उगडास दवर म्हणटाना जेजून कितें म्हळें वच रे उदकांत बुडोवन ये पयलें वस हे नियम पाळणी ये वस इतली वर्सां तें स्टडी करनी शिकोवन ये म्हणून आहे जेजून कितें म्हळें हांव तुका सांगता हांव तुका सांगता आजच तू मुझे सांगता आजच तू मुझे सांगता वैकुंठांत आसतलोय तो धावोंक ना रेस्तीर मंदिराक तो धावोंक ना ह्या जाका लागून कुमसार जावंक तो धावोंक ना खंय उदकांत बुडोवन येवंक आजच जेन्ना तूं जेजू स्विकार करताय तूं जाता तासो तो जाता तुजो जाता तुवें म्हणे जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो देखून इल्लें जेजू अशी येवंक जेजू रावंक केल्ले आमी सलीस करया सिंपल करया लोकांच्या माथ्यार ह्यो रिती रिवाज कायदे कानून पळय फारी जवानी साधुसवानी आनी कोणा शास्त्रांनी घाल्ल्या बरी आमी कोणाच्या माथ्यार घालचे नाका सोम्या जेजूचेर बावडतो दवर तूं बचाव जातलोय तुज्या घरांनी हां तितलें सिंपल तितलें सांगलें पावलान आनी सिलासान दुसरें कितें सांगलें ताणें हे आमच्या पांयतळा बसा इतल्यो शिकोवणी ऐका इतल्यो रिती करा हें सगळें शास्त्र पोयत पुस्तक वाचा आनी सगळीं जानवाय जोडा आनी तुमकां सोडून मेळटलें म्हळें गे सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर बाबर्थ दवर देखून सर्वांक हांगा सुवार्ता भाव बीन आतां ऐका तवळ धर्मदूतांनी आनी म्हालगाड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी वेंचून काडले आनी पाऊल आनी बार्नबास सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचे म्हूण थारायलें प्रतिनिधी आसात कित्याक ते कोण पयलें जेजू वळखले आतां तांणी स्विकार केला ते मात प्रतिनिधी जातात खरेंच कोणी जेजू वळखोंक ना जाल्यार आतां जेजू एनकावंटर वीथ जेजस म्हणजे हांवें घेता इंग्लिशांत जेजूक तूं खरेंच वळखलाय वयतर जेजू खरेंच तुवें जाणा जावन स्विकार केलाय वयतर मात तुवें हेरांक जेजू विशयान सांगीत नाजाल्यार तूं धर्म प्रचारक जाता धर्म प्रचारक जाताय हांगा हे आसात कोण दोग जाण तवळ धर्मदूतांनी बार्नबासानी बार्नबास आनी पाऊल वैयक्तीक रितीन तांकां जेजूक ते वळखले पर्सनल एनकावंटर म्हणटा आमी ताका देखून हो अनुभव आतां थोड्यो साक्ष्यो आयकत ह्या दिसांनी थोड्यो साक्ष्यो हांवें आयकल्यो पयलें खट्टर खट्टर तांच्या हातूंत कितें म्हणटा धर्मांत ती खट्टर भक्त जावन आसले आतां न्हू जेजू वळखल्या उपरांत जेजू खरेंच जाणा जाल्ल्या उपरांत आज जेजू कशें प्रगट करतात गी हाजे पयलें भावान एक दाखलो दिलो न्ही गी तुमी कितेंय म्हणा हांव जियेता जाल्यार म्हणजे जेजू खातीर हांव मरता जाल्यार म्हणजे जेजू खातीर म्हणून एका पास्टरान धैर्यान सांगून तेन्ना आज हो अनुभव वैयक्तीक अनुभव पर्सनल एक्सपिरियन्स तुजे म्हणजे आमचे जायचे देखून हांगा कोणी साक्ष दिवंक येतात कोणी हांगा देवाचे उतार दिवंक येतात ह्या रितीन तुमी देवाचे उतार दिजय ह्या रितीन तुमचो भावार्थ तुमी उसारीचय भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ती जेजूस सोमी न्ही कोणी देखून हांकां अंत्योकाक धाडचें म्हण थारायलें उपरांत भावांमध्ये मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक बारसब्बास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी वेंचून काडले तांचे मुखांतर हे पत्र तांणी पाठयलें आनी थोडे फावटी पळय हे कोण तो सिलास आनी जुदास वय मू ते तोसून उलोवंक तांकां जायना तांचे मारिफत पत्र धाडटात आतां ते इशीस वय मू पूण तांचे मारिफत पावलान आनी बार्नबासान बरयलें पत्र धाडटात वचून सभेंत आसलेल्या भावार्थ्यांक ते वाचून सांगूंक पत्र धाडटात जावं बरो जेजू खरी वळख आसले ते शीस तेत जावन जेजू विशयांत प्रगट करतात आनी उरल्यांक म्हळ्यार तितलो अनुभव नासलेल्यांक तांचे द्वारी ते पत्र धाडटात वचून सांगूंक आतां जुदास आनी सिलास तें पत्र घेवन वतात ऐका धर्मदूत आनी म्हालगाडे तुमचे भाव अंत्योकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा आनी ते पत्रान बरयलां नामान आमच्या तेपणान थंय आसलेल्या भावार्थ्यांक ये कोण ते वडू धर्मदूत मात न्ही मालगडे म्हणले म्हळ्यार भावार्थान मालगडे आतां मालगडे म्हणटा तुमी प्रायान मालगडे म्हणचे ना भावार्थांत जेजूच्या एकवटांत आसून जियेल्ले जेजू सांगात जियेल्ले जेजूक वळखून जियेल्ले
आतां पळय सभेचे मालगडे म्हणटा थोड्याचे तूं पुरो खंय 70 उतरले 80 उतरले 90 जाले तशें न्ही आनी की चडांत गुण हांवें जेजू सांगात आपणायल्ले आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडयल्यान म्हूण आमी आयकलां घुसपडल्यात कोणाक आयकोन हें पळय अल्पज्ञान महागौरा म्हणटात आयकलां तुमी कर्नाटकांत अल्पज्ञान महागौरा म्हणून इल्ले शिकले आनी वचून सुरू केलें तेदर भावार्थ ते सुकोवन पडटात भावा भयणी हांगा तशेंच जालां पावलाच्या काळार धर्मदूताच्या काळार तशेंच जालां कितें वाचलें तुवें आतां तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडयल्यात म्हूण आमी आयकलां कोणें असमाधान केलां कोणें घुसपडयलां तुमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आपलेच शिकोवन जेजूक देगेक दवरून जेजूक देगेक दवरून आपलेच शिकोवन इंटरप्रिटेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान तांकां कितें कळ्ळी जाल्यार तांणी समजून चारीत अशें केल्यात तशें केलें अशें ना कोणा मुखार दवरीची आनी आयकतले आनी कोणाक वळखाचे हाजे पयलीं तुमी आयकलां न्ही जुवांच्या वंजालांत वचवर 1 आनी वळ 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 आपणास अशी येतेल्या जेजूक पळोवन वो कितें म्हणटा आयका दुसऱ्या दिसा जोन आपल्या दोगांशी सांगता नव्यान थंय उबो आसलो जुवांव आसा आनी ताचे शिशी आसात आनी ताच्या शिश्यां सांगता जुवां बाबतीस उबो आसा तवळ ताणें जेजूक तेनेच्यान समकून वेताना पळयलो जेजूक पळोवन जुवां बाबतीस कितें म्हणटा आनी म्हळें पळया देवाची शेळी हांव न्ही तो जेजू देवाची शेळी ही ताची उतरां आयकल्ली कित्याक ताणें तशें म्हळें 10 आनी वळ आमी वचता 7 आनी 8 आनी 9 उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो आयका उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो उजवाड विशयांत साक्ष दिवंक मात्र म्हणून तो आयिल्लो पळय हांगा जुवांवचे शिश्य कितें करतात अळे पळय देवाची शेळी म्हूण जेजू दाखयतना कितें जालें ही ताची उतरां आयकल्ली जावन हें उतार आयकून जेजूक वळखून दोग शिश्य जेजूचो पाटलाव करन गेले आज आमी संतोष भावाचे जेजूचो पाटलाव करून वचायचे तुवें आनी हांवें आमी न्ही सेवकांचो पाटलाव देखून हांगा तशें जालें तांच्या जाणू हांवें थोड्यान तुमकां फटवयलां म्हणटा अशें करूंक त्या जणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली सभारपटी जावं पळय तुमचे मदीं थोडे पटी तुमी चत्त खुशेन तुमी येतात आनी हें दितात आनी तुमची लिटल कितें म्हणटा एक अल्पज्ञानांत तुमच्या एक उण्या कितें म्हणटात समजून येन तांकां जेजूची खरी वळख जायना मागीर जेजूची वळख जावच्या बदला तांकां तुमची वळख जाता ते तुमच्या फाटल्यान येतात आज जायत्या सभेन तेंच जाता बाबा हाजे पयलें भावान एक दाखलो दिलो न्ही खंयच्या एका पिरगोंजेंत खंयच्या एका सेवाकाक पयस ताणें आपोवन हाडलो ताणें आपोवन हाडल्या उपरांत ताज्या हातूंत तिके अजापां जालीं कोणी उठलीं आनी कालें गुण जाली आतां पिरगोचो सगळो लोक खंय आसा तो सेवाक ताका सोदून ताजे तशें येतात खंय तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें कोणाच्या एकवटांत हाडचें काम खरो शीस जेजू खरो शीस मेस्त्रीची वळख करून दिता तूं कशें मेस्त्रीक वळखले देखून तो सांपावलां सांगलें न्ही कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचो 11 आनी वळी 1 तुमी म्हजो पाटलाव करियेत कित्याक करियेत हांव ताचो पाटलाव करता देखून तुमी करियेत नाजाल्यार करनाकात म्हणटा आयका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 1 तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा हांव कसो क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा त्या दाळ मात तुमी म्हजो पाटलाव करा हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार मात तुमी म्हज्या एकवटांत रावा मागीर जेजू सांगता न्ही कशें हांव आनी बाप एकच कशें हांव बापाच्या एकवटांत आसा बाप म्हज्या एकवटांत आसा तुमी म्हज्या एकवटांत रावा म्हणटा वय मू तशेंच खरेंच खरो शीस जेच्या एकवटांत आसा वय तर मात्र त्या शिसाचें आयकून हांवें तुवें आमी त्याच एकवटांत येवचें गरजेचें देखून वन इन क्रायस्ट म्हणलें हांवें कित्याक सांगलां वन इन क्रायस्ट YC म्हळ्यार कितें वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार हांव आनी तूं सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खान आमी एकवट हांव क्रिस्तासो एकवटला देखून हांवें सांगलें हांव क्रिस्तांव न्ही हांव क्रिस्तासो
ओदोळो म्हजी कूडनी ओदोळो म्हज्या ह्या कुडीसो, ओ हात ही कूडनी ओ हात ह्या कुडीसो, ओ पांय कूडनी पांय ह्या कुडीसो. समजता तुमकां? त्याच प्रमाणे हांव आनी तूं, हांव क्रिस्त न्ही, आमी क्रिस्ताची. हाजे पयलीं सांगला न्ही कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 आमी क्रिस्ताची, क्रिस्त देवाचो देखून आमी देवाची. ऐका, पूण तुम्ही क्रिस्ताची तुमी क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो देखून आमी जाता क्रिस्त एकवटलेलीं जाता आमी देवाची भुरगीं. आतां पाटयेर मुखार वाच. तांणी देखून आम्ही आता सांगाता मेळून थोड्यांक तुमचे आमचे प्रतिनिधी म्हणून विंचून काढल्यात. अशें जालां. अशें हांगा मंगळूर आमचें इल्लें काम करून गेल्ल्या वेळार मागीर म्हणटा फादर ते तुमच्या नांवान आयल्यात, तुमी धाडल्यात म्हणून. हांवें सांगलें आमी कोणायक धाडिना, कित्याक म्हळ्यार आमी कोणायक खंय सर वचना, सकड हांगात येवन आमी सांगाता मेळोन मागणी करता, सांगाता मेळोन आमी देवाचें उतर आयकता. म्हणजे थोडे आसात गे हांगातून गेल्ले आसात फादर जेरीच्या सांगाता आसा म्हणून. म्हळ्यार फादर जेरीच्या नांवान उट्टू करया म्हणून. देवाक मानवताय सांगा. हांगाय तशेंच जालां. आपोस्ताच्या काळार तशेंच जालां. भाव भयण आमी कोणाकच प्रतिनिधी जावन धाडूंक ना म्हणटा देवाचे उतर. आमी कोणाकच धाडूंक ना. देखून आम्ही आता सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हणून विंचून काढल्यात. आतां आमी सांगाता मेळ्ळें अशें जाता देखून हांगा सांगाता मेळ्ळें. हाजे पयल्यान तुमकां हांवें 17 दिल्या न्ही, उक्त्यान हांगा 17 दिल्या. देखून फटोवन पडा नाका, तुमचो भावार्थ वगडाय नाका. तुमचो एकवट जेजू कडेन आसलो आनी कोण जेजू एकवटांत आसा तांचे सवेन तुमचो एकवट आसलो ते वगडाय नाका ह्या संवसाराक म्हणून. सबारदान गेल्यात वाटेर पडल्यात आनी पळया न्ही भाव भयणी. मागीर सुरसो काली सांजेर मेशेंत उलोवन आसलें. काल एका भावान पयलें तो हांगा येतलो कुटुंबा सांगातात येतलो. काल ताणें म्हजें ती एक गायन म्हळ्यार हिंदी गायन आतां पोर रेकॉर्ड जाल्लें हांगा म्हणलें तें गायन ताणेंच म्हाका पाटीन धाडलां. म्हणल्यार सर्त कालें आयकोन आसात, पळोवन आसात. हांगा जावची कितें स्तुती गायन पळय पळोवन तांकां आतां सुरसुरे आसात. अय्यो आमी आसल्या जाल्यार आमी थंय सांगाता म्हणून करता म्हणून पाटी येवंक कित्याक भियेतात, एनर घातात या लज येतात ना कोणीय भियेत. आतां तूं कित्याक आयलो म्हूण कोणाक विचारलां आमी. आयिल्ल्या वेळार आमी संतोश पावता वय मू वय की न्ही. वय कित्याक म्हणून देवाचें उतर त्याच खातीर. पळय हांव ते शेळे तूं कासो कोण गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर. देखून येवंक आसा भाव भयण हर एकल्यान येवंक आसा आनी आयिल्ल्या वेळार जावचो संतोश तो व्हरतो दोडतो मात्र न्ही श्रेश्ठ जावन आसा. देखून हांगा हे धर्म सांगतात कितें सांगतात. आमच्या मोगाच्या बार्नबासा आणि पाऊला सांगाता तुमचे सरशी तांकां धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला. आनी पाऊलाकच धाडटात, बार्नबासाकच धाडटात. कित्याक पाऊलाक जेजूचो करो मोग आसा मात न्ही. जेजूक तो लागशिल्ल्यान वैयक्तीक रितीन वळखला. कोण जावन आसलो क्रिस्तांचो विरोधी जावन आसलो, आतां क्रिस्ताचो धर्म जावन आसा वय मू. पयलीं कोणा खातीर तो वावुरतालो? ह्याचा खातीर, प्रधान ह्याच्या खातीर, संस्थे खातीर, धर्मा खातीर. आतां कोणा खातीर? क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला देखून जियेत हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेत. पाऊल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले. तसले आसल्यार मात्र जेजू खातीर कोणी जीव दिवंक तयार आसा जाल्यार तांकां ऐका. दीस आनी रात जेजूच्या मना खातीर महिमे खातीर जेजूक परगट करून कोण आसात तांचे ऐका. हांगा बरयलां पाऊल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. तेदा बरयतना ते आसले जीव आसले ताच्या उपरांत जीव दिला गिना तांणी मात तर मेल्यात गिना मेल्यात दोगी. आनी आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपिनिशी घाल्ली तिन्स नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. जुदास आनी सिलास येतले तुमकां तोंडा उतरान ते वाचून सांगतले. आनी कितें वाचून सांगतले? बोंब्याक भली म्हूण अर्पिल्ले कितें देवाक मानवाना ते तुमकां वाचून सांगतले. कसलेय तुमी खायनाये. वय देव न्ही जाल्ल्यांक कितें अर्पेलां, बोंब्यांक कितें अर्पेलां, देवाचो स्थानमान जागो कोणाक दिला तांचे तान पयस रावा. रगत असलेले वा घुमटे चिडून मारलेल्याचे मासे कित्याक देवाचे उतार सांगता रगतांत जीव आसा. रगतांत कितें रगत आसून चिड्डून केल्ले मांस खाय नाकात म्हणटात कित्याक तांतूं रगत बरसलां म्हणून. आणि व्यभिचार सुखय जाय. व्यभिचार सुखया व्यभिचार म्हळ्यार कितें संबंध तुटता.
या एका गो बायला मध्ये संबंध सारखो आसा जाल्यार या गोवान ह्या बायल्यान आनी कोणा कडेन संबंध दवरला जाल्यार तो व्याभिचार. तांचो संबंध तुटता, कित्याक तांणी संबंध दुसऱ्या कडेन तांणी जोडून घेतला. तशेंच क्रिस्ताक वळखोनी क्रिस्ता समेत तुजो म्हजो आमचो आसा जालो तो संबंध आमी तो सांबाळच्या बदलाक क्रिस्ती म्हाका देव आतां आसात न्ही थोडे म्हणजे न्ही जेजू तांकां देव आनी दुसऱ्या धर्माचे ते पुरो तांकां देव, तें जायना. वडोला आमी आयकलें बरी खबर कितें, संतोशाची खबर कितें, सगळ्या मनशाक वळख सोवी कोण सोडवणदार कोण. पूण साबार जाण आसात आकाय दवरला ताकाय दवरला सगळ्यांक दवरला. थोड्या घरांनी पळयता आमी हबा ना हांगा सारकें सांगलां कितें तुमी आडयजे तें आड व्हरलां. कितें आड व्हरलां परतान वाचून काडटी. बोंब्याक भली म्हूण अर्पिल्ले, बोंब्याक बले म्हूण अर्पिल्लें खंयचेय प्रसाद तुमी घेवचे न्हय, कसलेय तुमी खायनाये. फाल्यां क्रिस्ता प्रसाद म्हणून कितें म्हण तुमकां दितात. क्रिस्ता प्रसाद म्हळ्यार तुमकां कोता मग जेजूच्या उडासाक मिसाचे बलिदान वेळार भेटयल्लो उंडो आनी वायन तितलेंच. क्रिस्ता प्रसाद म्हळ्यार जेजूच्या नांवान प्रसाद तितलेंच. आनी रगत असलेले वा गुमटी चिरडून मारलेल्याचे मांसय खायनाये. पळय तें बरयलां, हें पोरण्या तेस्तामेंत नव्या तेस्तामेंत बरयलां. रगत काही नाही हे मात नी गुमटी चिडून मारले काही मांसय खायनाये. आनी रगत घाल्याशिवाय दुकरा मास रुसाना देखून रगत घालनंतर बरें दुकरा मास रांदतात आनी खातात. ते तुमकां सोडलां कित्याक हांगा सांगलां रगतांत आसा जीव म्हणून. देखून हांगा बरयलां देखून तुमकां वाचून सांगचें. तांणी सिलासान आनी जुदासान वाचून सांगलें की ना, देखून हांवें हांगा बरयलां तें तुमकां वाचून सांगचें. ते देवाक मानवा या मानवाना ते तुमकां. आनी व्यभिचार सुकयजे. व्यभिचार सुकयजे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचे दुसरे कसलेंच ओझे घालचे न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान जे कितें तुजो संबंध देवा कडेन जेजू कडेन पवित्र आत्म्या कडेन त्रिएक देवा कडेन तुमकां तुटयता तें सगळें तुवें वय सांडीचय. आमी तुजी निर्णय इश्टागत केला. जावं दे, तुजे चड संवय जावं दे, कितें तुजो संबंध देवा कडेन जेजू कडेन पवित्र आत्म्या कडेन त्रिएक देवा कडेन तुजो संबंध तुटयता. खंयच्यो त्यो संवय जावं दे, खंयचे ती कितें म्हणटात पुरो जाता देवन आयले व्यर्थ जिवीत जावं दी, कितें नियमां जावं दी, कायदे जावं दी, तुका सतानानी आत्म्यान तुका मागणें करूंक दिनात तें तुवें सांडीचय. ह्या संगतींत तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. आतां अलग रावल्यार तुमच्या बऱ्याक पडटलें, अलग रावना जाल्यार तें तुमकां बऱ्याक पडचें ना. तितलेंच म्हळ्यार फिल्टरींग म्हणटा आमी. फिल्टरींग म्हळ्यार काले बरें तुमी गाळण पियेतात. कित्याक गाळण पिवचें म्हळ्यार कितें कितें तुमी आसा वडोल सांगलें भावान सार मात्र सरलं नाही. आतां पिस्ता दिल्यात म्हणून सरला सांगाता केल्या कशें जाता. कितें करतात तुमी भिकणां दिली म्हणून भिकणां सीदा साबण काडटात की सरलां काडटात. बरें कळटा तुमकां. देखून तुमच्या भावार्थी जिवितांत ते कितें तें गज ना पळय तें पुराय पयस दवरचें. सरलं न्हय केरलं सार म्हणटा आमी. हांगा तें तुमच्या बऱ्याक पडटलें. ह्या संगतींत तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले हा देवंस. अशें ते प्रतिनिधी अंत्योकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन ते पत्र तांणी तांकां दिलें. फाळूंक आसा या ना तें तांकां सोडलां भाव भयण. पूण सत आसा तें उसारूंक आसा, परगट करूंक आसा. आतां परगट केल्ल्या उपरांत तुमच्या कुशेन तुमी ते स्विकार करतात या ना तें तुमकां सोडलां. तुमच्या बऱ्या पडटा केदाळा बरयलां तुमच्या बऱ्या पडटा केदाळा तुमी तें पाळल्यार. उता तुजें हांव पाळटलो, उता तुजें हांव मानतो, उता तुजें हांव पाळटलो, उता तुजें. म्हळ्यार कितले आमी कितें देवाक मानवानांतले पयस कण कितें बरें आसा तें मात्र आमी स्विकार करतना आमचो संतोश भरपूर जातलो. स्वतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करता. सगळ्या काळजा मनान ताका आमी आराधन करता. आमकां दिल्ली देव देणी उर्जीत करून ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर गळसून आमी हांगा ह्या सेवेंत आसा तर ते आनी चड सर तुका संतोश दिता. तुज्या काळजांत उमाळे दिता. कित्याक तो पवित्र आत्मो तुवें करची सर बरीं कामां कितें करता तुका आनी चड आनी चड करूंक तो कृपा दिता, जोड दिता. देखून हो संतोष जो आमी जोडला पवित्र आत्म्या द्वारे आनी देवाचे उतर सत मानलेल्या वरी आनी वाडो आनी चडो तो संतोष आमी जोडलो हेरांकी तो फावो जावं. आनी ह्या संतोषाक मात्र न्ही ह्या संतोषांत आमी सदांच उरच्या खातीर बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एक वडान सदांच आसून कितें ताका मानवता तेंच करूंक तो देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नवी आमेन. और तेरे रे मका सो सारिया
दिसता दर्या सारखे जीवन मुझे सोमिया ओते देणे मका संसारिया होईना जावे करे बलिदान मुझ्या भावानं आणि बहिणीनं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपत वेदार देवा बापा मानता तसलेच जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या वचनातले बलिदान आपल्या मनाकाने महिमेक आमच्या नेचे सभेचा आलावा सर्व सर्गीच्या मोगाळा बापा तुझ्या उतार स्वीकार करून त्या उत्तराद्वारे आम्ही जोडलो तो संतोष सदान सांभाळूंक आणि तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एक वडान सदान जिवंक तू आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास आमची काळज उभारूया सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वैशवी करून पावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरील आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ काय दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खाय म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झैत व्हरून पुन्हा जिवंत पुन्हा उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस पडलो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय सर्वे तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय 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 ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्यात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तिसवरी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेत आनी अंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबड तसं घट परगट Jesus जीवन Jesus नव्या येतलो बापा जीवच्या मरना संताच्या पुनर्जीवन पुनः मी भक्तीपूर्ण उडास करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगसवतेला आमी सुमेस तांक पवित्र रत्न एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस बस म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता तुमी सोडून धर्मळ केल्ल्या बावट तसो आमचे बावट घट कर कर त्याचे कोटान आमी जे शंकर त्याचे उजवाडान आमी सला शंकर त्याचं दैविक प्रीती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पुनः भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार्मरे देवाच्या संगाती बगेन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांसर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूनच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेल्या आमकां तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तोंडांतल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार कशा पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्या आमकां तुज्या उदारका कोळतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समिया जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुवेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेंतीक आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे तें रस वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जडत्यान ह्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखदां तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुमच्या भितर म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन Mozo Jesus, titulo boro. Mozo Jesus, isto boro. Mozo Jesus, titulo boro. Mozo Jesus, isto boro. Rakta maka hari gadi. रक्ता माका कुर्बाताची रक्ता माका हरे गडी रक्ता माका कुर्बाताची तर गायता ताची वडवी जेसूस मोजो सतानी Mon Santa Jesus somi Voi manta Mozo dani Mozo Jesus Titulo Swami Dana prasa Pomoladi Mozo Jesus Titulo Swami Dana prasa Momoladi Moa prasa Kodani ruchi Duda prasa Dita jivi Moa prasa Kodani ruchi Duda prasa Dita jivi तर गायता ताची वडवी जेसूस मोसो सतानी म्हूण सांगता जेसूस सोमी वय मानता मोजो धनी तर गायता ताची वडवी Jesus mozo satanini mon santa Jesus somi voi manta mozo dani
प्रार्थूया. बापा करो संतोष, आज तू आमकां जोन दिलाय, तुझे उतार स्वीकार केल्ल्यावरी मातने सत्तावरी तू आमकां सुटका दिलाय. मात्र न्ही तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचे खरे इश्ट जावन जिवनचे भाग तू आमकां जोन दिलाय. देखून कसो तूं विश्वासी, आमी सदांच तुका विश्वासी रावूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक, आनी तुवें आमचो मोग केल्या बरी हेरांचो मोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस को तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर, त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या धानीचेर, हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्याचेर, तशेंच हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वड